सर्वेस्परा मुखारे ताका दिनवासुया तो तीर खडप आमचे तारोन ताका वाखाणुया आखी पृथूम सगळो संसार ताच्या हातांत आसा उंच उंच पर्वत खरखोल दर्या ताणेच घडोवन हाडल्या सर्वेस्परा मुखारे ताका दिनवासुया तो तीर खडप आमचे तारुण ताका वाखाणुया बाबाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते बरी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया हांव पातकी सटपट बेदारा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता तोंडांनी उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत भाग्यवन सदांच सांकवाद मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सरपत वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर प्रार्थया मोगाळ बापा तुमय पासान फावो करताय ते आत्मीक वखद ओदिकांका लाभच्यात खोतखोती कोत्रेकांनी हे पवित्र रितीचो आमी फळ काडचो म्हूण तुजी खोशी तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड बोर आनी उर्बेवंत कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप दानियलान नाबुकदनेझाराक म्हळें राजा तुवें एक दर्शन पळयलां आनी तुवें पळयलां तें अशें एक मुर्ती वरिश्ठ आनी एकदम परसोलीत मुर्ती तुजे मुखार उबी आसली ती पळोवंक भिरांकूळ आसली हे मुर्तीच तकली निबेल भांगाराची अर्दें आनी बावले रुपयाचे तिचें पोट आनी पेंकोट पितोळेचें आनी तिची जांगळां लोखंडाची तिचे पांय अर्दे लोखंडाचे आनी अर्दे मातयेचे तूं असो तेळून पळयतना कोणाचोच हात लागनासतना एक फातर कोण सोडून येवन ते मुर्तीचेर पडलो आनी ताणें लोखंडाचे आनी मातयेचे पांय फोडून ताचो चुरो केलो उपरांत लोखंडाचे मातयेचे पितूळचे रुपयाचे आनी भांगाराचे मोडणेच्या खोळ्या वेळा पोळा भाशेन कुडक्यान कुडके जाले आनी वाऱ्यान तांकां जोळी मोळी वेले आनी तांचो मात पर्यान उरूंक ना आनी ही मुर्ती फोडलोलो तो फातर एक व्हडलो दोंगर जालो आनी अशी आख्खी प्रितूम भरली हें तुजें सोंपण आतां आमी राजाक सपनाचो ओट दिता तुका राजा राजांच्या राजा सर्गेच्या देवान सम्राज पदवी बोल आनी मोहिमा दिल्यान मनशाच्या उतालुवांक शेतांतल्या मनशातींक आनी अंतराळवेल्या सुकण्यांक खंयसरी तेंची येवन तांकां सगळ्यांक तुजे आदीन ताणें केल्यान
आनी त्या सगळ्यांचो तुका रासा केला. तूं ती भांगाराची तोकली आनी तुजे फाटल्यान दुसरे एक राज उपसतले, पूण तुज्या राजा इतलें घोट न्हय. आनी उपरांत तिसरें एक पितूळचे आनी ते आख्ख्या संवसारार राजवट चलयतले. त्या उपरांत एक चवथे राज उपसतले, लोखंडा इतले अखंड, सगळें फोडून उडयता आनी चुरो करता तसल्या लोखंडा भाशेन. लोखंड सगळ्याचे कुडके करता ते भाशेन पयल्या राजाचे ते कुडके करतले आनी तांकां फोडून उडयतले. अर्दे लोखंडाचे आनी अर्दे मातयेचे पांय तुवें पळयल्याय ते एक राज, पूण ते 2 राजांनी फांटलोले आनी लोखंड आनी माती मिसळ जाल्ली तुवें पळयलाय. तशें लोखंडाची घोटसाण ताका आजून आसतली. पांय लोखंडाचे आनी अर्दे मातयेचे म्हणटच राज अर्दे घोट आनी अर्दे अस्कोट जातले. आनी जशें लोखंड आनी माती मिसळ जाल्ली तुवें पळयलाय तशीं ही दोनूय राजा लग्ना संबंदान मिसळ जातली. पूण जशें लोखंड आनी माती संदूंक जायना तशें ती एकवटली उरची नान. हे राजाच्या काळार सर्गींचो देव केन्नाच बसमून वेंचेना तसले एक राज स्थापतलो आनी हे राज दुसरे परजेच्या ताब्यान पडचें ना. जशें कोणाचोच हात लागनासतना दोंगरावेलो कणसळ्ळल्या फातरान लोखंडाचे, पितूळचे, मातयेचे, भांगाराचे आनी रुपयाचे कुडके केले म्हूण तुवें पळयलाय तशें हे राज सगळे आदल्या राजांचो चुरो करून तांकां आपणाचे आधीन करतले आनी ते आपुणूच सदांकाळ तोपतले. कितें घडचें आसा तें व्हडच्या देवान राजाक दाखयलां. सोपण खरें आनी ताचो अर्थ होच. देवाचें उतर हें, साबाब ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणान. आनी एक फावट ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणान. सर्वेस्पराच्या रुचनारो तुमी सगळीं सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणान. सर्वेस्पराच्या दुतानूय तुमी सगळे सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणान. जाबाब ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणान. मळबानो सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणान. मळमा वयर आसलेल्या उदकानो सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणान. सर्वेस्पराचे पदव्यानो सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणान. साबाब ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणान. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सोमी म्हणटा मोरो पुर्यान विस्वाशी राव आनी हांव तुका जिविताचो मुकुट दितलो. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लोकापोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. देव मंदिराची गजाल करून तें कशें उत्तम फातरांनी आनी भक्ती ज्ञानांनी नेटयलां म्हूण सांगतल्यांक जेजून म्हळें, तुमी जें पळयतात ताचो फातरार फातर उरचो ना तसले दीस येतले. तें सामकें मोडून उडयतले. तांणी ताचे लागीं विचारलें, गुरुजी हें केन्ना घडटलें आनी हें घडोवंक लागच्या सुमाराक कसली खुन्ना जातली. ताणें म्हळें, तुमकां कोणें फटयना जावन चुत्रायेन रावात. तो जायते जाण म्हज्या नांवान घेवन आपुणूच तो काळ लागीं पावलो अशें म्हणटले. तुमी ताच्या फाटल्यान वचूं नाकात. तुमी सुसां आनी बोंडाची खबर आयकशात तेन्ना आकांतू नाकात. हें पयलें घडचेंकूच जाय खरें, पूण शेवट रोखडोच येवचो ना. मागीर ताणें तांकां सांगलें, राष्ट्रांचेर राष्ट्र
आनी राजांचे राज उपरासतले। हांगा थंय व्हडली भुंयकांप जातली, वशाची पिडा येतली आनी भूक पडटली। अंतराला भिरांकूळ घडण्यो आनी व्हडल्यो खुन्नां दिसटी पडटल्यो। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें। मगाळ भाव भयणीनो, देवाचे प्रेरणेन, इंग्लिशीन म्हणटा इन्स्पिरेशन, आमी पळयता नेबुकदनेझराच्या स्वप्नाची समजणी दिता दानियेल। दानियेल तांकां सांगता देवाची येवजण कितें आसा ती। दानियेला भाशेन आमी देवाचे प्रेरणेक देव सांगता तें आयकूंक सदांच तयार आसूंक जाय। आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां म्हणटा, तुमकां फटयना सावन चोत्रायेन रावात। जायते जाण म्हज्या नांवान येतले, हांव तो म्हणटलें, तांचे फाटल्यान वचूं नाका। मगाळ भाव भयणीनो, जेजूकूच आमी सदांच थीर आनी विस्वासी रावूंक देवाची कृपा मागुया। आमेन। स्वीकार करचो मिया येजू, जिणेंत म्हज्या सुखाचें, धुळीन पडोन वेचा पयलें, कर तूं तें तुज्या मोगाचें। सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, आमी तुका दिवासतां। तुज्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी भेटयतां। प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो। सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय। सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, आमी तुका दिवासतां। तुज्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो धाकसो सोरो भेटयतां। दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो आत्मीक पिबोन। सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय। म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पोत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागात। हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी याके पवित्र सभेच्या आदबाक सर्वेस्पर मानून घेव। देवा, आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मनाक भेटोवंक फरमायलाय तें पवित्रतेनी मोवाळायेन मानून घे। तांचे बरणी आमीच तुज्या दोळ्यार काळजाक मानच्या। तुज्यो आज्ञा सदांच पाळून आमकां तुजे कृपेचें बळ दी। ह्या आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवीन। सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, आमची काळजां उबारुया। सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया। सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पोत बेदारा आनी सासनाच्या देवा, सत्काली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो। हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो। प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली
पूण क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दरबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायतांव. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गांनी संसार भरल्यात तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यान दारून निवेणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेचपणी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा खोराक. Mawataso good porgotuya somya Jesu tuje moron ami somoromatav tuje punor jivon pon ami porgotav tuja yenyak somya Jesu ami otrektav tuja yenyak somya Jesu ami otrektav. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेले आमी समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलो लेख तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑसवर्ल्ड आमचे गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवा सद धरून मेल्यांक ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. आंकवाद मारये देवाची माये सांगाती. भाग्यवन सुसे तिच्या पोती सांगाता. भाग्यवन धर्मदुतां. भाग्यवन क्लेमेंट. भाग्यवन कोलुंबान आनी सोटकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू ताणें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सतत बेदार बापा सोड वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान
आमच्या सोडगुंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन बी घेवन म्हणया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां थाल्लें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडगुंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाच्यान थ्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाखातांतली वाटाय. कित्याक रासवडची पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक पळय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काय आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुटीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचें जेवण हांगा पयल्यान तूं सुबादी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोक मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेंक येवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोरशिलो पयस सावन केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. पांच विचार तुजी चोरवणां, तुवें म्हाका विसोतून निधाय. तोंड उदकासोरी पावयताय, थंय म्हजो जीव भरताय. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. चड पदवेदारा आनी काकुटकारा देवा, तुजो मोग सगळे रोजकीन आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणेक तूं दवरिनाय.
ही पिढा पसरल्या ती थांबून आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता हे पिढेंत आसलेलीं बरी जावं आनी तांचे फामिली खातीर मागणें करता हे पिढेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करतात हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता हे प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया सोडपोत वेदार देवा आमच्या दोयाळ बापा जेसूच्या कुडी रोगताच्या संस्कारान बांतो दिवन तुवें आमकां संतोशान भरल्याय तुजे मोगाचे वेंगेंतली आनी आमच्या भाव भयणीच्या एकवटांतली वेगळी सोडूंक कदींच आमकां निर्मू नाका हो उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं सोडपोत वेदार देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद काडूंक वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा जेजू भाशेन आसचें हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन आसचें मनान हीच म्हजी प्रार्थना जेजू भाशेन जावचें हांवें दिसान दिसा खिन्नान खिन्ना कांती बोदमूट ताची मोज्या मोनार चिरतना जेजू भाशेन आसचें हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन आसचें मनान हीच म्हजी प्रार्थना मगाळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचे परतूर बेसांव आमेन.